सध्या आम्ही तुम्ही पळयता हे जे ऑफिस दिसता आमच्या फाटल्यान तुमकां ते चीफ टावन प्लॅनर हेचे ऑफिस आणि आज सकाळच्यान हांगासर शिरगांव पाले हांगाचे गांवकरी हांगा येवन धरना दिलेले आसा तुमकां दाखयता कशे तरेन केलेले आसा. सो आतां जाल्या 7:30 आणि अशें तुमकां दाखयता आमी जेन्ना भितर पावता हांगा चीफ टावन प्लॅनराच्या ऑफिसाच्या भायर तुमकां दिश्टी पडटा वर्तिका डागुराचें ऑफिस आणि हेजे भायर तुमकां पळयता आमी जे शिरगांव पाले हांगासरले कालच्यान आयज सकाळच्यान हांगासर ते येयलेले आसा आणि हो आंदोलन तेंच्यांनी तेज्या ऑफिसच्या भायरूच तेज्या कॅबिनाच्या भायर दवरलेलो आसा. आणि पळयत जाल्यार ही सगळी बायलां पळय जाणटी आसा तितून कोण गेले आसा ती बरी ना ते सुद्दां हांगासर आयलेले आसा. कित्याक आयलेले आसा हे म्हणजे तेंचे गांव राखपा खातीर. आतां पळयत जाल्यार हो विशय आसा कितले तरी कन्वर्शन तेंच्या गांवांत जावपाक लागलेले आसा आणि आमच्या कडेन तांकां घेवन तेंचे गांवकारी तशेंच विरेश बोरकर तेंचे गांवकारी फुडारी मनीस व्हरलेले आसा हांगासर. आमी उलोवया तेंच्या कडेन. विरेश बाब, एवरी टायम तुमकां अशें धरना घेवन येवचें पडटा? एवरी टायम आमकां गांवा खातीर आनी गांवकारांक लागून हो धरना घेवन येवचो पडटा. हेज्या पयलू आमी कितलेशे धरना हाडलेले आसा आनी 39A जो एमेंडमेंटाक लागून आयज जे हांगा येयल्ले आसा ते हेज्या पयलू म्हटल्यार 3 फावटी आमी अशेंच प्रोटेस्ट घेवन हांगा येयले. 3 फावटी पासून आमकां एश्युरन्सीस गावल्ली बट एश्युरन्स जावन मागीर फुडें कांयच जावंक ना, रिजल्ट हो मेळोंक ना. सो आयज आमी परत येयल्या. पयर आमची मशाल रॅली जाली जे गांवान आमी काडली पाळ्यान आनी शिरगांवां हांगा काडली आनी आयज जेन्ना आमी हांगा येयले तेन्ना आमी सकाळीं जो CTP आसा तांकां वचून मेवले आनी आमचे सगळे जे डिमांड्स आसा ते आमी तेंचे कडेन मांडले. तांकां सांगलें की तुमी जे आमकां लोकांक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना आनी गांवकारांक तुमी कांयच सांगिनासतना जे लँड यूज चेंज हाडलेले आसा जावं ते नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसूं जावं ते फॉरेस्ट आसूं जावं ते नॅचरल कवर आसूं जावं ते हेरिटेज ट्रील आसूं. सो अशे खुबशे लँड यूज चेंजान बफर झोन आसा हे लँड यूज चेंजान तुमी प्रपोजल अप्रुवल दिल्ली आसा. आतां आमी पळयल्या त्या भशेन 4 ऑलरेडी अप्रुवल्स दिल्ली आसा लँड यूज चेंजान आनी 5 जी आसा ती प्रोविजनलाक आसा. सो ही जी सगळी तेंच्यांनी जे घातला तेजो ओपोज करून सगळे गांवकार हांगा येयल्ले आसा आनी विरोध जो आसा तो करपाक ऑलरेडी तांकां सांगला. तेंच्यांनी एक फायल नोटींग केल्ली आसा आनी ती फायल म्हणटा ती आमी मिनिस्टराक धाडलेली आसा, गव्हर्मेंटाक धाडलेली आसा म्हणून. सो आमी आतां बसलेले आसा. ओके, कितें म्हणपाक सोदता तुमी सकाळच्यान आसा काल मशाल रॅली काडली पयर खूब तुमी जागृताय केली तुमच्या गांवांत. कितलेशे तुमचे लँड कन्वर्जेशन जाता हेचेर तुमकां आता तुम्ही सगळे जसे जाणा की आमच्या गावात 84,000 अराउंड ही आमची चेंज ऑफ झोनाक काडला. पाळे गांव हो धाकटो गांव तितून समज जर तरी 84,000 चेंज ऑफ झोन जर कंप्लिटली जाली जाल्यार हो जो सकयल गांव आसा हो आख्खो काबार येतलो. तुमी पळयता सगळीं आमची बायलां जावं जाणटी जावं आमचे तरणाटे जावं आमचे वडील जावं सगळे सकाळच्यान हांगसर एकूच आशेन रावला की केन्ना तरी हो जो चेंज ऑफ झोन नोटिफिकेशन काडला हो फाटी घेतले आनी जितले आमचे 84,000 एरिया जी चेंज ऑफ झोनाक काडला ही फाटी घेतली. आयज तेंच्याच कायद्या अनुसार ते जे वोट आमी आयज तांकां दाखोवन दिली आसा ते कशे चुकीचे आहा TCP डिपार्टमेंट. आयज जे ते म्हणटा की जो NDZ जो नो डेव्हलपमेंट स्लोप जो रिजनल प्लॅनार जो ऑलरेडी तेंच्या नोटिफिकेशनान आसा की फाटी जे 25% अबाव जी कितली एरिया आहा ती TCPच्या कायद्या अनुसारूच चेंज ऑफ झोनाच्या अनुसारूच ती कन्वर्ट करूंक मेळना. पूण आमी तरी पूण हे TCP डिपार्टमेंट कशें चेंज ऑफ झोनाक काडटा हे आमी तांकां पटोवन दिले. तशेंच ती 2000 जी आहा आमची पाळे गांवची फॉरेस्ट एरिया म्हणून डिक्लेअर जाल्ली. आयज अशें आसून सुद्दां हे TCP डिपार्टमेंट कशें रिकमेंडेशन काडटा हेंच कळोन येयना. ताकाच लागून आमी आतां रावला. आमकां पळयतले जो पर्यंत आमकां हांगसर निर्णय मेळना जर तर विश्वजीत राणे जर फाटली पडटा जाल्यार आमी मागता की CM प्रमोद सावंतान हांगसर इनिशिएटीव घेवची. कित्याक ते जेन्ना उलयत एकठांय खेळटा नाजाल्यार एकठांय जेन्ना बसतात ते म्हणटा की आमी दोगूय एक आसा आमी दोगूय एकमेकांक डिसिजन घेवन आमी विचारपूस करून जें कितें आहा तें ठरयता. सो मागता दोगांनी विचारपूस करपाची, दोगांनी एकठांय बसचें, दोगांनी एकमेकांक जर पावना जाल्यार फोन करून एकमेका कडेन उलोवचें आनी हेचे निर्णय कितें आहा तो आयच्या आयजूच घेवचो. जर आमी पळयलां जे सकाळच्यान तेंच्यांनी हे धरणाक बसलेले आसा बट हे सगळे तांकां खबर आसा बट तेंच्यांनी एक पळयत जाल्यार एक हॅरेसमेंट कसो केलेलो आसा की हांगासरली जी AC आसा ह्या रुमाची जी भायर तेंच्यांनी बंद केलेली आसा
आणि तांकां पळय फॅन लावन तेंच्यांनी बाबड्यांनी अरेंजमेंट करून फॅन हाडलेलो आसा हांगासर अशें हॅरेसमेंट हे हितूनसून कळून येता हे बारीक बारीक डर्टी गेम्स हे दिश्टी पडटा आमकां कारण हे पळय कशे तरेन ती रावलेली आसा जाणटी बायलां आनी जाणटी सगळे गांवकार हांगासर आसा आयज तरी आनीक पळयत जाल्यार आमी सकयल आनीक भरपूर लोक आसा बट तांकां येवपाक मेळना तशेंच आमी पळयत जाल्यार पुलीस बंदोबस्तूय आसा भितर तशें भायरूय लायलेले आसा आनी आमी पळोवया उलोवया एक पळोवया एक आई आहा आई कितलो टायम जालो तुमी सकाळच्यान हांगा आसा आमी येयल्ल्याक हांगात आहा धांक कशी येयल्ले आमी हय. हांगात आसा न्हू हं. आमकां आयज 12च्या टायमार बी जेवण कांय ना हां आमी 9 भायर सरलेली हं. अजून आमी आसा हं. फकत एक पॅटीस हाडला आमी हं. आनी आतां इल्लीशी च्या पिला आनी उदक पिता आहा. आनी कांय ना जे पर्यंत तुमकां लेटर मेळना ते पर्यंत तुमी वचपाचें ना आमी हांगाच रावतली आमकां ती पळयना जाल्यार कित्याक आहा गांव तुमचो कसो बदलपाक लागलो हे तुवें पळयलां आसतलें पळयला आमी पूण आमी सांगून फायदो कांय ना तुमी व्हडले मनीस तर आमकां फुटयता आमी कितें करतलीं तुमचे कडेन झगडोंक आमचे कडेन ताकद आहा ना तुमचे कडेन झगडटली फकत आमची गांव माया आनी आसा ते देव आनीक आमी कांय म्हणना तुमकां कितें करा पूण चिंतून करा सो तुमी गाराणें बी घालून सगळे येयलेले आसा आमी घराणे आजून हांगा सुद्दां देवाक उलो मारला आसल्यार ती पळयताला तेणी आतां एसी बंद केली आमी माकडां कशी बसला हांगा थोडी न्हिदला पोटाक भूक लागला न्हू सो उपाशी आहा तुमी जेवण एक इंचांनी होतो पॅटीस हाडलेले आनी आतां चाव हाडलेली बिस्कीट हाडलेली आमचें कितें जाता बाबा मारबी बळशीत जेवपी मनशां आमचें कांय जायना पुता तेणी ना सो तुमी तयारीन येयला तोप बी काडला तूप हाडला फुगड्यो हाडला लाकडां हाडला कोयतान लाकडां भायर दवरला तिने आमकां भितर हाडनाका सो वगत येयल्यार हांगा लाकडां बिकडां सगळे रांदून जेवपाक तयार आसा हय आमी ते तो कितें येयला ओके तशी कांय ना भिरांत आनी न्हीद येयली शेंद्री हाडला हय चादरय हाडला सो हे ऑफिसान सगळे फॅसिलिटी आहा टॉयलेट सुपन सगळे हे बी आहा हय सो आसा बुनूस बिनूस सगळे घालून वचपाचें सुशेगाद न्हिदया ओके आनी आयज आमकां देवूच पळयतलो ती पळयनाका आनी तीन घरा वचून कोण न्हिदला न्हू तेंकां अशी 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 हालन ढलन ढलन ओट चल ती थंय न्हिदला तुमी हांगा न्हिदला भाजीर ओट धांवडून घातल्या पुरो आमी इतले देवा कडेन मागता ओके ती गांव माया तर आसा सांतेरी तेंकां हालयतली ओके आमकां तूं फटयता मोठे मनशां फटयता पळय बारकुल्यांक तुमी तरी पळयला मरे सो ती बरी ना दिसता न्हू तुमी इतल्या भूक लागला रे हा भूक लागल्या हय पटाक भूक लागला रे हांव सुद्दां भूक लागला रे हांव मारमीट बशी चयता पटाक भूक लागला न्हू आतां त्या दारा दाखून गेल्या त्या जेवल्या बरे एकल्या पुलिसाक विचारले बाबा तुमी जेवल्या बरे आमकां कांय दिले मरे इतले लोगून कांयच दिने आसता कितें ओके जर तुमकां दिसता तेंच्यांनी तयारी करूंक ना फकाणां कशी दिसता जाल्यार तुमकां दाखयता आमी भोगणे आहा थंय तोप आहा लाकडां भायर दवरला हे पळया ही तयारी तो पीक सगळं घेवन येयलेले आहा ताटां शेंद्र्यो सगळे घेतलेले आहा भायले रुमान दवरलेले आसात वगत येयल्यार ती हांगासर उदक घालून डान्सूय करपी आनी सगळ्या कडेन फुगडे घालपी अशेंय आहा कारण शिगमो आतां येवपाक लागलो आसा आनी तेय करतले तेंच्यांनी सो आमी आतां पळोवया केन्ना पर्यंत रावता आमी तुमकां दाखयता अजुनी आमी टायम दाखयता हे पळया 8 जाल्लेले आसा ओके ओके हो भुरगो म्हणटा हांगा न्हांवपाकूय रेडी आसा ताका तो डेली न्हांवता बट आतां वचून तो न्हांवपाकूय रेडी आसा हांगासर बाथरूम बिथरूम टॉयलेट बिलेट सगळे फॅसिलिटी सगळे रेडी आहा तांकां कशेंच भिवपाची गरज ना सो सरकारूय म्हणटा भिवपाची गरज ना आनी पळयत जाल्यार आमी हे करता कितें आई
आनी आमी हांगा न्हिदून कितें जाय आनी कितें ना तें सांगूंक शकना कित्याक आमी उपाशी आनी काल दिसभर हय त्या टायमार कितें जालें काय त्या पयलींच आमकां आमची वळवाट करा आनी आमकां सोडा पूण तिणें आयकोनूच घेवना मागीर हांगा रावचें पडलें ना आमकां कानारूच घेवंक ना तुमकां कानारे घेवना आनी आमी सांगलें आयकोन आनी ते आमकां कितें सांगूंकूय तयार ना जाल्यार आनी आमकां उत्तरूय दिवपाक तयार ना हांगा उपाशी रावन आमी जेवन आनी येदे मनशां न्हू जाणटी मनशां जेवण ना तें जाल्यार मनशां कितें मातशें मनशाचें जिवाचें कितें तरी जाता न्हू जेवण खाण ना जालें म्हणून दिसभर कशें उरलीं न्हू आमी हांगा मागीर आतां कितें करपाचें आमी आतां वसोंक सोदीत ना आमचो हक्क दिवंकूच जाय न्हू तुमी आमकां जे पर्यंत तुम येयला न्हू आमचो आमकां आमकां परते परते भायरसून आमी वयतालीं कालूय ते 5 जाण आमी 5.5 जाणां कितें आमी सगळीं येता सो गांव सगळ्यांचो असतो ते 5 जाणां हांगा ऑफिसान भितर 5 जाणां आपयतालीं ती आमच्या भुरग्यांक जावन आमी 5 जाणां आमी बायलांक गाडी नाच न्ही आमी सगळे लोक वयर येता आमी सगळे वयर येता आई हेजे पयलीं केन्ना काडला तुमी सबंद दीस सबंद रात ना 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 आमी केन्ना काडूंक ना येयल्लीं हांगा पूण आमी केन्ना तशें जावंक ना केन्नाच ना येयल्लीं पण आमी रोखडीच गेलीं 12 म्हळ्यार गेलीं काय भायरूच रावन गेलीं आमी भितर येवंक नासलें भायर फाटीं येयल्लीं आमी हें आतां फर्स्ट टायम हांगा रावलां भुरगे बाबा घरा कडेन मेळटा आमी सगळे आवय हांगा आसा एकटी एकटी भुरगीं लोकांची आसा कितें करपाचें तांकां कळोंक जाय न्हू आमकां कोणाचो आदार ना थोड्यांची भुरगीं ल्हान ल्हान आसा तांकां पासून कोणाक सगळ्या सांगोऱ्या कडेन दवरना लोक हांगा आसा तो मेळटा मागीर कितें करपाचें